विजेची वाढती बिलां ही लोकांच्या तकलेक ताप जावंक लागल्या म्हणून कुडचडे वाठारांतले लोक हैराण। हाचीच दखल घेत आमदार निलेश काब्राल हांणी लोकांक वांगडा कुडचडे वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांची भेट घेवन ह्या विशयाचेर भासाभास केलो। दरम्यान सरकारान ह्या समस्येचेर उपाय काडचो तशेंच ह्या संदर्भात आपूण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या वांगडा भासाभास करतलो म्हूण आमदार उलयले। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येवपाचें कारण कितें आसलें? ना काल शेनवारा म्हज्या ऑफिसान बाजार येयले की आमचे बिलां 10 टायम्स वाडल्या म्हणून आनी 5 टायम्स वाडल्या। सो आज हांवें डिसायड केलें की सकाळी 10 घेतलो आनी ते भशेन कोणाक लोकांक जर इंट्रस्ट आहा म्हणजे कितें प्रॉब्लम आसलो हांगा येवचें म्हणून। सो लोकांक जो प्रॉब्लम जाता पळय गव्हर्मेंटान आतां KVH आनी KVA हे दोन मुद्दे आसा, KVH आनी KVA आनी दुसरो मुद्दो आसा की डिमांड चार्जीस। डिमांड जर इज गोईंग अबाव द सँक्शन डिमांड ताका पेनल लागता। सो हे सगळ्यो गोश्टी जेन्ना ह्यो चालू जाल्यो लोकां मदीं एक डिस्प्यूट जालो की इतले बील लाखांनी येता आनी कितें येता। सो त्या खातीर हांव एसिस्टंट इंजिनियर आमचो गुणो आसा ताका दोनूय चार्ज ONMचो आनी कमिशनाचो सो दोनूय कडेन ताका रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न केला आनी हितून भितर लोकांचे जे प्रॉब्लम आसा ते सुटकारे काडपाक जाय। आतां जेंका KVAचो म्हणजे लोडाचो हे जाता पळय तांकां सांगलां की न्यू टेस्ट रिपोर्ट दी, घरा कडेन 25 रुपया पर KVA लोड आसता म्हणजे 25 रुपया पर डिमांड चार्जीस। पूण तांकां पॅनल इंट्रस्ट 4 टायम्स 5 टायम्स पडटा कित्याक एक युनिटाच्या जाग्यार KVA रिडिंगाचें तें जायना जाल्यार ताका मागीर पावर फॅक्टर डिफरन्स जाता। सो दोन भाशेचे लोकांनी पळोवपाक जाय, एक KVA लोड जर ताका पडला पेनल्टी सो एक प्लेन पेपर एप्लिकेशन अलॉंग वीथ लायन डायग्राम तेणे लोड वाडून घेवपाक जाय। दुसरे जर पावर फॅक्टर आसा ते डिपार्टमेंटाचे न्ही, ते आमचें काम आसतलें की घरांत भितर जेन्ना अर्थिंग लिकेज जाता हो जेन्ना बिल्डरान जेन्ना वायरी घालता ते बरी बॅड क्वॉलिटी घातल्या वो कितें घातल्या तितून भितर लिकेज जावंक शकता। सो हो पावर फॅक्टर आनी 1 to 1 आसपाक जाय म्हणजे युनिट रिडींग जेन्ना काडटा वयल्या KVAचेर जाल्यार KVAचेर 1 to 1 जावपाक जाय तेन्ना तुजें सारकें आसा। खूब लोकांचें सारकें आसा, थोड्या लोकांचें सारकें ना, तेणी आतां रिपेर करून घेवपाक पडटलें। म्हाज्या घराच्या स्वताच्या घरा कडेन 0.98 आसा म्हणजे म्हजें वायरींग म्हणजे सगळें सारकें आहा, म्हजें अर्थिंग म्हणजे सारकें आहा म्हणजे म्हाका तो पॅनल जो आसा KVH रिडींग ऑलमोस्ट टॅली जाता। 10 रुपयाचो फरक आहा, थोड्यांक 20,000 50,000 30,000 एज पर कन्जम्पशन जाता। सो ईच वन हॅज टू टेक केअर ऑफ हिज इवन कित्याक गव्हर्मेंटाचें बिलींग जें जाता KVAचेर जाता म्हणजे किलोवॉट पर आवर हितून भितर गव्हर्मेंट बिलींग। सो तेंचे JRCन पॉयंट आउट केलें की तुमी हे जे हे कॅल्क्युलेशन जे KVAचें करता तुमी गव्हर्मेंटाक लुकसाण जाता। सो इंडिविज्युअल पावर मनशान घरा कडेन तो पावर फॅक्टरचो डिफरन्स जाता तेणी आपणाचें करून घेवचें अशें हांवें सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला। आनी खंय जर म्हजे कुडचड्यार जर कितें इशू आनी आसा म्हाका हांव सदांच गायड करपाक आसतलो, आमी तांकां मनीसय दिता आनी अल्टिमेटली गव्हर्मेंट म्हणल्यार लोकांचो। गव्हर्मेंट इज पेईंग अदर दॅन म्हणजे कोण तरी आपणाचो सारकें मेंटेन करना म्हणून गव्हर्मेंटाक पे करता दुसऱ्या कंज्युमर कडल्यान। सो अशें जावपाक जायना म्हणून अशें स्टेप घेतलो। बाई तुमी हेजे पयलीं ह्याच डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर आसले आनी एक सोल्युशन जी आसली ती काडलेली। आयज लोक सफर जाले लायटी बिला खातीर, आयज कितें जावपाक जाय आसलें की हेजें सोल्युशन येवपाक? ना पयलीं सुद्दां हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करतलो, सुनील बाबाक हांवें फोन केलो तो घेवना पूण हांव वचून ताका मेळटलो की जी KVAच्या रिडिंगाचे जे कोणाक प्रॉब्लम जाला KVAच्या रिडिंगाचे पावर फॅक्टराचे तांकां आनीक 2 ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय। आनी सायकल जो मिटर म्हणजे हो सायकल जो आतां एक जालें आनी बील येयलें सो फुडलो सायकलाक तेंच्या जर सारकें करून ना 2 म्हयने तांकां दिलें आनी ते सारकें ना मागीर लोकांचे ते लोक हांव तेजें हांव कांय उलोवंक शकना, तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय। दुसरें जो डिमांड चार्जीसाचे जे पॅनल इंट्रस्ट लायला तांकां ऑलरेडी आनीक म्हयनो 2 म्हयने दिवपाक जाय, सायकल जनरेट करपाक जायना अशें म्हजें म्हणणें। आनी आतां लोकांक जेन्ना बिलां आयल्या तांकां कळलां डिपार्टमेंटान येयले जाल्यार ते सांगता तुजें प्रॉब्लम कितें आहा, एक तरी तुजो लोड कमी आहा म्हूण तुका प्रॉब्लम जाला जाल्यार तांकां एप्लिकेशन घेवन टेस्ट रिपोर्ट करून ते रोखडें करता म्हणटा एक तो इशू जालो। दुसरो जर पावर फॅक्टराचो जो आसा तांकां कळना जाल्यार ते एक्सप्लेन करता। पूण आपणाच्या घरा कडले वस्तू आपणें सांबाळपाक जाय आनी हेजे खातीर गव्हर्मेंटान जो सायकल आसा ते फुडल्या सायकलाक बिल्डिंगाच्या सायकलाक येवपाक जायना अशें म्हजें म्हणणें। आनी लोक आनीक म्हयन्यांनी 2 म्हयन्यांनी जर ते आपणाक कोणाक गेलना जाल्यार मागीर ते गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवचें अशें म्हजें म्हणणें। हांव CMाक सांगतलो आनी सुदीन बाबाकूय सांगतलो की सायकल जी हे वर्जन इन्क्रीज करनाका, 1 म्हयनो आनी व्हर ताका लोकांक ऑलरेडी एक बील येयल्लें आहा जाका दाखयता की चड जाल्लें आसा म्हणून। सो लोकांक जर इंट्रस्ट ना मागीर इंट्रस्टान ते पे करता तेंची खुशी।